काल पयरच्यान मॉन्सून अरायवल जालें, तुमकां खबर आसा. आनी ड्युरींग आमकां 15 तारखेच्यान कॉल्स येवपाक स्टार्ट जाली सकाळी 8:30 आंकूच. टोटल आमकां 20 कॉल्स येयले. आयज पासून 20 कडेन झाडांच पडल्या मेनली. आनी ती 20ूय झाडां अशीं आसा की ऑल ओवर बिचोलीम तालुका म्हणटा अशें वारें घोळिल्लें आसा. सांखळी जावं, मयां जावं, नाजाल्यार साळान जावं, कासरपाली जावं, सगळी कडेन झाडां पडलेलीं आसा. सो सगळीं झाडां आमी ऑलरेडी क्लियर केल्या, कांय पेंडींग ना. टोटल 20 झाडां आमी क्लियर केलेली आसा. घरांचेर आसतली, रस्त्याचेर आसतली, इलेक्ट्रिकल लायनीचेर आसतली, ही सगळी क्लियर जाल्ली आसा. सो टोटल एक लॉस पळोवपाक गेल्यार एक 5 लाखां पसून एप्रॉक्स आमी कॅल्कुलेट केल्या सद्या रफ फिगर. आनी टोटल सेव आहा ते एक 7-8 लाख पसून वयतले. ते मेजर अशें मेजर सद्या तरी कांय ना, पूण आजून मॉन्सून अरायवल तसो सारको जावंक ना, तुमकांय खबर आसा. पूण आमी बिचोलीम फायर स्टेशन म्हणटा ते फुल्ली इक्विप्ड आहा, तयार आसा. कित्याक तीन व्हेकल्स आमच्या कडेन आसा. आमचो डायरेक्टर सर श्री नितीन रायकर सरान आमकां ऑलरेडी सगळे स्टोर्स मार्फत सगळे प्रोवायड केल्ले आसा. कटर्स आसतले, चेन्स आसतले, स्पेर्स आसतले. तुमकांय खबर आसा, विदावट स्पेर्स अँड चेन्स आमी कांयच करूं शकना. इक्विपमेंट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट. मोस्टली आमच्या कडेन मॅन पावर हांगा इनफ आसा. 60 जाण आसा, 63 आसा, सॉरी, प्लस सगळे इक्विपमेंट आसा. So we are fully ready and geared up.